हां. शाळा बिळा सगळी गेल्या हां. म्हाका सांग, हे वाडो खंयचो? तुजे कॅनोस कोणी जाळ्ळें असो तुजो हे आहा की आग कशी लागली? आग कोणें लायली ती आमकां खबर ना. घरांत वचून म्हाका कॉल येयलो, हांव धांवन येयलो जाल्यार हांगासर सगळो उजो पेटला. दोनूय व्हडयो जळोन काबार, जाळां काबार, भोंवपी सयत सगळे. आनी लोकलांनी आमच्या सगळे लागीं जावन उदीक मारून सगळे हें केलें. फायर ब्रिगेड येयली, पुलीस येयले, सगळ्यांनी तेंच्यांनी हेल्प केलो. मुखार हांगासर कांय उरोंक ना. सगळे व्हडयो बिड्यो सगळे काबार जाल्यो, जाळां बिळां सगळीं काबार जालीं. कित्या खातीर जळ्ळी आसतली अशें तुका दिसता? हांगासर थंय लायट आसलेली भितर? लायट बाग कांय एक ना. लायट आमकां दिता हां. डिपार्टमेंटान आमकां लायटीचें प्रोविजनूच ताका लागून CCTV बी कितें आसा? हांगासर CCTV लायट ना जाल्यार CCTV कशी येतली ते मेन. आतां हय ही थर्ड टायम. हेचे पयलेय लागलेले. हां. आतां ही तिसरी टायम. पयलेय दोन फावटी केला, ही तिसरी टायम. आनी गव्हर्मेंट कांय एक्शनूच घेयना हेचेर. हें मातशें गव्हर्मेंटान पळोवचें, कित्याक हांगासर वयर पळय प्रॉपर्टी आहा तांकां आतां व्यू जाय. हां. ताका लागून हे व्हडयेकारांक फिशरमॅनांक सगळे काबार करूंक सोदतात. सो आमचो इतलोच डिमांड आसलो, पयलेंय सांगला आनी आतांय बद्दल सांगता की आमकां रस्त्याच्या सकयल पळय कितें आहा न्हू तें आमकां फिशरमॅनाक दिवचें. कळ्ळें? ते फिशरमॅनाक दिवचें म्हणून आमी तुमकां सदांच गव्हर्मेंटाक सांगलां. आनी आमचे बरोबर आमचो पंच आहा तो आमकां सदांच आमच्या फाटल्यान आहा, हेल्प करता. कसलेंय कामाक जाल्यार तो आमकां फुडें पयलो पावता.